मैं आता हूँ होम क्वारंटाइन है अभी हम जानते लोग सीनियर सिटीजन आमका हमके वो पांच वो वार्ड मेंबर टॉनी एक सरपंच तो हमको सदांच तेके तेका हा आन तेका उसका हा आमचो बोकून आमगे जाणटे लोकांचो देखून तो हें थोडे तेको जाते भाशेन तो गेले येला आमी त्या काळजान तांचे बरें करूंक म्हणटा आनी भलायक दिवं तेका देवान आनी ताजे फॅमिलीक आनी ताजे धंद्याचेर म्हणल्यार कितें जालें आतां हांव पोसता पुलिसेंक दिता सद्या मगे कंटिन्यू आहा आनी आमगे जायते आमगेले लोकांनी म्हाका फोन मारलो टोणी म्हणू लागलो गांवांकू कितें हें कर आनी मुगे मोती आसलोलें गांवांत दिवपाक आनी आज मुखो जाते भाशेन आमगे पळय सिनियर सिटीजन आहाय सारकीं आनी हे थोडे वडां मुगे लागशिल्ले वडां मुखो जाते भाशेन हांवें सिनियर सिटीजनां दिवपाक मुखार सरलां हें हांवें दिलें तें मुगेलें सगलें मुगे ओन फ्री तेंगे पयशे गेल्ले ना तेका हांवें तेंकां फ्री दिलां आनी अशें करून दुसरे वडां आतां हांव उणें 100 लोकां सुमार हांव हें सगलें वांटूंक वयतलो आनी आतां हें ब्रेड पळय दिल्या ह्या जे ब्रेड दिले आमगे हें बेकरी हें वालादारीस तेणें ते फादरा दिलोले लोकां मदीं दिवपाक ते ब्रेड ते तेणी दिले आनी तेय तेका हांव काळजांतान देव बरो करूं तेगेले धंदोय बरे भाशेन चल्ल्या पुरो आनी पळय हांवें आज पळय दिलां तें म्हणजे एक पॉलिटिक्स अशें न्हू आनी लोकांनी समजपा न्हू हें मुगे एक सदांच हांव मुगे लोकां सदांच म्हाका कितें हें जायना कोण ना जाल्यार म्हाका हें बरो दिसना हें फकत थोडे थोड्यांक दिलां जाणटेल्यांक कोणागे कोण हाडपाक तेंकां त्रास जाताय तितले लोकांक दिलां आनी मोकोडे सारकें आख्खे एक एक घरान दिवपाक मोकोडे ते भाशेन घडना हांवें मोको जाता ते भाशेन सारकें हेका आसा तेंकां हांवें दिलां हेनी लोकांनी हें मानून घेवचें फकत कोणाक दिलें तें इशू आनी करचें न्हू कोण एक एक फावट इशू करता थोड्यांक दिलें हांवें मुगे मनीसान तुगे मनीस मान चयलो ना हांवें हिंगा भुरग्यांक सांगिल्लें अमके भुरग्यांक सांगिल्लें अमके कोण आसा तेंकां तुमकां दिसत तेंकां आपया म्हूण आनी तेणें हिंगा दुरापी भुरग्यांनी बाब क्लेमेंट आसा आनी एकलो कोण उलयता आमगेलो बेनी आहा अशें करून तेणी तेणी चूज करून तेणें हे भुरग्यांक काडले लोकांक जाणटेल्यांक काडले कंटिन्यू करीत आसतलो तूं आनी हांव हें कितें करतलो हें 14 तारीख जावपासून हांव हें मुगेलें जावं पुलिसें जावं गांवां हांव हें कंटिन्यू